हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। पुर्वोरी नॅशनल हायवे 66 आचेर रस्त्याचें काम चलता ताका लागून दूल जाता म्हूण सांगून मोसेस पिंटून पब्लीक इंट्रस्ट लिटिगेशन घालोलें। ते विशीं गोंयांत आसलेल्या मुंबयच्या कोर्टान साबार फावटी म्हत्वाचे हुकूम दिले। रस्त्याचे जावपी लुटकेत आनी रस्त्यावेलो दूल उणें करूंक रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग करचें म्हूण कोर्टान कंत्राटदाराक हुकूम दिला। त्या भायर ज्या जाग्याचेर रस्त्याचो वावर कोत्तात थंय 10 दिसां भितर उजवाड पडूंक भिजली आनी लोकांक कुणां दाखोवपी बोर्ड घालचे म्हूण कोर्टान स्पोस्ट रितीन सांगलें। ताकतिके खातीर त्या जाग्याचेर एम्ब्युलन्सां आनी हेर गरजेच्यो सेवा आयत्यो दवरच्यो अशेंय म्हणून सांगलें। कोर्टाचो हुकूम पाडिनात ते कोर्ट मांडून घेवचो ना अशें मुसल्या कोर्टान कोरायेन सांगलां। PIWP number 2656 of 2024 filing has provided several significant orders and observations for improving the road conditions and public safety along the NH66 elevated corridor project between Porvorim and Giri. The main highlights include road repairs and hot mixing. The contractor, that is respondent number 7, has been directed to complete the hot mixing of specific road stretches, inclusive of the stretch between the Mahindra showroom to the Hyundai showroom at Porvorim and other pertinent locations within a span of 10 days. With regards to traffic congestion measures, issues of traffic congestion were addressed with directives for the timely hot mixing of roads, particularly near the Oak-Okiro junction and other problematic areas. With regards to safety and illumination, proper illumination at the elevated corridor construction site and the installation of signboards for better visibility were mandated, with deadlines set for compliance within a span of 10 days. Ambulances and emergency services, that is 108 ambulances as well as motorcycle ambulances, are to be stationed at strategic locations, and signboards displaying their contact information must be mandatorily installed along the project site within a span of 10 days. With respect to demolition for road widening, the directives have proposed steps for demolishing obstructive structures such as kiosks near the Mall de Goa, and the same are to be expedited by the Collector North Goa. With regards to coordination and accountability, the contractor, that is the respondent number 7, must seek permissions and inform the traffic police at least 48 hours prior before any road diversions or digging is to take place. It has been remarked that non-compliance with these measures would not be tolerated well by the respective High Court. The pollution control directions which have been issued by the GSPCB to the contractor are to be implemented as well, and the contractor must respond to the board by the 20th of December 2024. With regards to the elevated corridor project continuation, it remains contingent upon the completion of road repairs and measures to prevent traffic congestion during the New Year period. The Honorable High Court has emphasized the need for collaboration among departments and strict adherence to directives so as to ensure public convenience and safety. शुक्रारा दीस 30 आनी 5,000 लोकांन निशाणी केलोलें पेटिशन लागू जावपी अधिकाऱ्यांक दिवन सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीन युनेस्कोन मान्यताय दिलोलो दायजाचो जागो सांबाळूंक आपणाचे प्रयत्न कोर केल्यात। बीजेपीचो सद्याचो सरकार कायदे आड आसलोले कारभार करूंक तेंको दिता अशें म्हणटा ती खबर ओ हेराल्दान खबरापत्राचेर उजवाडा आयलोली वाचून थंयच्या लोकांक निराशीपण उक्तायलें। आपणाक पोरण्या गोंया विशीं पूर्ण तरेन तयार केलोलो मास्टर प्लॅन जाय अशी परत एक फावटी मागणी करून पोरण्या गोंया बांदावळ आसा थंय कायद्या आड जमनीचें रुपांतर कोत्तात ताका समितीन कोर विरोध उक्तायला। लोकांक विरोध आसा म्हूण सांगून मुखेलमंत्र्यान चिटी दिल्यात आसतना पर्यान हो विशय सुटावो करूंक हे विशीं उबारूंक जाय आसलेलीं पावलां अजुनूय उठावंक नात म्हूण तांणी सांगलें। ड्रायव्ह आतां आमी सबमीट केला डिमांड मास्टर प्लॅनाक लागून आनी अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट हिंगा ओल्ड गोवा येना जावपाक। आतां एग्जाम्पल इंग्लंडाक
लिव्हरपूल हा लिव्हरपूल वर्ल्ड हेरिटेज अंडर युनेस्को. सो थिंगा अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट येवन तेमी तो वर्ल्ड हेरिटेज टॅग आहा तो लिव्हरपुलाचो काडलो. सो आमकां सेम हिंगा गोंया ओल्ड वॉर जालेलें नाका. सो तेका लागून आमी आतां डिमांड केला. आतां 35,000 ऑलरेडी सिग्नेचर ड्रायव्ह जाला. लोकांकूय आतां मास्टर प्लॅन जाय ओल्ड गोवा येयलेले आनी अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट येयलेले नाका आनी आमकां थिंगा मास्टर प्लॅन जाय म्हणून आतां आमी लोकल MLAकूय एप्रोच जालेले आहा. 3 फावटी ताका एप्रोच जाला लोकल MLA आनी तेणें आमकां पॉजिटीव सायन दिला. आपणाकूय जाय म्हणटा तो, पंचायतीकूय जाय म्हणटा आनी आतां आमकां लोकांकूय जाय. 35,000 लोकांनी सायनी मारलेले आहा जाय म्हणून. सो आतां हो गव्हर्मेंट आतां कित्याक इंट्रस्ट घेयना तो आमकां खबर ना. तेजो आतां हिडन एजेंडा कितें आहा पळय तो. आनी तेकाच लागून आतां आमी आतां लास्ट एसेंब्लीन हेणें सांगलेलें आमकां विश्वजीत TCP मिनिस्टरान सांगलेलें लास्ट एसेंब्लीन एक पासून इनलिगल स्ट्रक्चर ना म्हणून ओल्ड गोवा विथीन हेरिटेज झोनान. आनी आतां लास्ट 10-11 दिसां पयलीं हेराल्डान एक न्यूज येयला. हेराल्ड न्यूज पेपराचेर न्यूज येयलोलो आहा 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स आहा विथीन हेरिटेज झोन बिटवीन सेक एडेगल टू बॉर्न जिजस बासिलिका. तेजे भितरूच 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स आहा म्हणून. आनी ही आतां सर्वे केला तिसवाडी मामलेदार खुर्शीद देसाय म्हणून तेणें सर्वे केला. तिसवाडी मामलेदारांसान येयला हो न्यूज 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स आहा म्हणून. सो आतां हांव एक सांगूंक सोदता विश्वजिताक TCP मिनिस्टराक हे आतां जाता तितले बेगीन आयडेंटिफाय कर फ्युचर 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स आहा पळय ते आनी इमिजिएटली विदावट डिले डेमॉलिश कर. थँक्यू. आनी हेकाच लागून आमकां थिंगा मास्टर प्लॅन जाय ओल्ड गोवा आमची सेफ जावपाक आनी तो वर्ल्ड टॅग आहा पळय तो आमकां राखपाक जाय युनेस्कोचो. तुमी म्हणटा पळय ते इतले आयडेंटिफाय जाल्या म्हणजे इल्लिगल स्ट्रक्चर तो जॉन म्हणटा पळय ताणें ती फायल केल्या. तर तुमकां तो अप्रोच जालेलो हांवें आयकला तुमी ताका कितें तरी हें दिवून सपोर्ट दिवून हांवें कितें तरी आयकलां. ना तुमकां अप्रोच जावन कितें तरी तुमचे कडेन डॉक्युमेंट मागलेले ताणें दिला आमी सपोर्ट केला ते सपोर्ट केला फुल्ली सपोर्ट. आनी ते आतां हायकोर्टान ऑलरेडी आनी आतां हायकोर्टानूच आनी ते आतां हे येयला 54 इनलिगल स्ट्रक्चर्स म्हणून 54 हेराल्डाचेर येयला लास्ट 10 दीस पयलीं 10 तारीख व 11 तारखेचो हेराल्डाचेर ऑलरेडी येयलेले आहा ते. सो ते 54 इनलिगल ते 54 स्ट्रक्चर तिका येवसर पंचायतीक कांय खबर नासली. ते आतां लॉंग बॅक्सान आहा ते पयलींसान आहा ते पंचायतूय इनवॉल्व आहा. पयलींचो फार्मर मिनिस्टर मडकयकार इट इज बिलोंग टू देम म्हणून येयला ते हेराल्डाचेर क्लियर न्यूज आसा. एकलो MLA इनवॉल्व आसा ते इल्लिगल स्ट्रक्चर कोण MLA पांडुरंग मडकेकर हे पळय. आनीक तशेंच सरपंच ऑफ ओल्ड गोवा पंचायत इनवॉल्व आहा. जेन्ना सरपंच मिनिस्टर आनी ती ताची पार्टी इनवॉल्व आहा तसोच इल्लिगल बोंगल्या चायना BJPचे स्पोक पर्सन इनवॉल्व आहा. जेन्ना पॉलिटिकल इनवॉल्वमेंट इतलें आसा तेन्ना इल्लिगल येवंक शकता न्हू कायदे बँड करून. गोंयची सुटकेच्या दिसा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान गोंयकारांक परबीं दिली आनी राज्याचे उदरगतीच्या प्रवासाचेर नियाळ केलो. आदल्या 50 वर्सां परस फाटले 10 वर्सांक भांगाराचें गोंय करपाच्या स्वप्नाचेर नदर दवरून आपणाच्या सरकारान ओदीक उदरगत केली म्हूण ताणें सांगलें. मुखेलमंत्र्याच्या ह्या उलोवपा विशीं हेराल्ड टीव्हीन 7 जाणांची मतां घेतली. ती मतां आयचे स्वीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. म्हणटा तो हे म्हण प्रोग्रेस जालो म्हणटा ह्या 10 वर्सां भितर कशे भाशेन तो सांगपाक शकता ऑन वॉट बेसीस. एक खंय तरी एक क्रायटेरिया आसपा जाय तेन्ना म्हणपा तें समजलां. आतां फिजिकल हे स्ट्रक्चर येयला म्हण तो डेवलपमेंट जायना. आतां हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल येयला तेन्ना फेसिलिटी ना. कितलेशे स्ट्रक्चर येयल्ले आसा मॉन्युमेंट्स म्हणपाक तांकां पूण ताका फेसिलिटी ना आनी तो ऑप्टिमल यूज जायना ताचो. सो हो डेवलपमेंट कन्सिडर करपाक शकना तो. एक्चुअल गोंयचो प्रोग्रेस सपोज जाला आनी उदरगत जाल्ली आहा जाल्यार आजच्या दिसा आमचे भुरगे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा ते तांकां भायर वचपाक पडपा नाशिल्लें. खऱ्या अर्थान जो प्रोग्रेस म्हणटा तो आख्खो स्टेटाच प्रोग्रेस जावपा जाय. सेल्फ सफिशियंट जावपा जाय आनीक लोक आपल्याच गांवान रावन आपलो धंदो आनी आपलें घरबार चलोवपा सारकी ताका एक संदी मेळपा जाय पूण तें आमकां दिसना. सो हें तूं प्रोग्रेस म्हणपाकूच शकना. ऑन द कॉन्ट्री सांगपा म्हळ्यार हे 10 वर्सान जे गोंयचे हें जाल्लें आसा डिक्लायन जाल्लें आसा की ते आनी ताका आनी कंपेरिजनूच करपाक शकना. आनी त्या कारणाक लागून आमचे भुरगे आतां भायर वचपा पडटा कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट वाडला सामकें. कितलेशे प्रमाणान वाडलें आहा अनएम्प्लॉयमेंट.
सो हाजेर पयलें लक्ष घालपाक जाय. बेसिकली स्ट्रक्चर केलें कॉन्ट्रॅक्ट दिवपा खातीर तो हें करपाक शकना तो. सेकंडली डेव्हलपमेंट म्हणटा तो सेम रोड्सां हॉटमिक्स घालता तुमी परतून रोड्स वयर जावपाक लागल्या. सो हो डेव्हलपमेंट म्हणपाक शकता तो. सब स्टँडर्ड वर्क जाता. क्वॉलिटीच्या कोणाचोच नदर ना आनी हो खंयचो डेव्हलपमेंट म्हणपाक शकता. सीएमान म्हणलें तशें आपणाले टर्माक 10 वर्सांक जें काम जालां तें केन्ना पयलीं जालें ना म्हणटालो तो म्हणून की हांव सराक सांगपाक सोदतां की पयलीं जें काम जातालें टेनन्सी आनी मुणकार केसीस आशिल्ल्यो कितलींशीं वर्सां जालीं पेंडींग आसा. तुवें लास्ट टायम बायटा तुमगेले भितर सांगिल्लें ऑनलायन न्यूजाक की तूं 6 म्हयन्यान तो सॉर्ट आवट करतलो म्हणून केसी विलेवाट लायतलो म्हणून सगळ्या केसीच्यो त्यो आजुनी पर्यंत ना म्हणून. तशेंच आमी एक बील घातिल्लें ट्रायबल्स आनी एसटी समाजा खातीर ज्यो जंगलां घरां आसा तांकां एटलिस्ट 500 स्क्वेअर मिटर जमीन दिवची अंडर मुणकार एक्टा प्रमाणे तांकां एटलिस्ट 500 जमीन दिवची सो दॅट ते घर बांदून आपले तेजेर करचें म्हणून. आयज ते जर इनलिगल जे घर बांदता तेजेर आयज इनलिगल्ली ते आपणाली जमीन म्हणून घर बांदता तेंचेर कोण NGOs कंप्लेन घालतात आनी ते डेमोलिशिंगाक घालतात. फार्माचे सेम तशें फार्म बांदतात कोण डेमोलिशिंग घालतात सो दॅट ते सर्वायव जायना. तुवेंच एक कायदो केल्लो आसा बेस्ट स्ट्रक्चर रेग्युलायझेशन म्हणून तो इम्प्लिमेंट बरे भशेन करून जर मुणकार केसी अंडर तांकां जर 500 जमीन मेळिल्ली. आयज गोंयकाराकच गोंयची जमीन ना. इवन देवळां भाटां चर्च्यो आसा तेजी सुद्दां जमीन आजुनी नांवां ना. त्योच गोंयकार आयज झगडटा टेनन्सी केसीच्या अंडर. त्यो तुवें सॉर्ट आवट करून तांकां दिवच्यो सो दॅट गोंयकार त्या जमनीचेर आपले घर बांदून बरे भशेन रावपाक शकतलो. आयज हें जायत ना. काल एक स्टेटमेंट केला आमच्या सीएमान की 50 वर्सां जालें ना ते 10 वर्सां करून दाखयला म्हणून. पूण हांव सांगूंक सोदता सीएमाक 10 वर्सां फक्त स्कॅमां जालाय. जॉब स्कॅम जावं आनी कितें फ्रॉड हें सगळें. पूण हांव कितें म्हणटा सीएमाक की हें उलोवन दाखय बरें करून दाखोवपाचें मेन जाय न्हू. फकत उलोवप भाशणी करप म्हणून हें शब्द तें. हांव सांगता आतां कितें तूं आतां कितें कर ते इव्हेंट जे पळय आसा ते सोडा. फक्त रीण काडून तुमी ते इव्हेंट केले ते सोडून दिया आनी आतां तुमी कितें करा ह्या डेव्हलपमेंटाच्या तरी फाटी लागा. 1-2 वर्स तुमकां चान्स मेळटलो आनी फुडें मागीर तुमकां गॅरंटी ना. ह्या लोकांनी थरयल्लें आसा फुडें तुमकां आनी हिंगा सत्तेर हाडपाचें लोकांनी दवरना तुमकां आनी चान्सूच दिवची ना तुमकां. हे 2 वर्सां तूं कितें करून दाखय. तूं तरी निवडून येवनी ती साखळीक करून दाखयलें जाल्यार. तेन्ना हांव मागता आमच्या सगळ्या गोंयकारा कडेन कित्याक तुमी बरो 27 बरो निर्णय घेवन ह्यो सरकाराचेर तुमी एक डिसिजन घेवपाक किंवा दवरपाचो काय उडोवपाचो ते तुमी डिसिजन घेवपाक हांव गोंयकार कडेन मागता. थोडे दीस आदीं मडगांव शारांत द्रोगारिया रायकारागेत चोरी जाली. ताका लागून हुस्को करून शारांत पुलिसांच्यो भोंवड्यो केरीत भाशेन रातच्या वेळार वाडोवंक परिस्थिती मागणी करूंक लागली. आतां त्याच मनशान मडगांव काफे दुकान चोरलें आनी त्या फुडें वचून भावांनी स्वीट माटूय चोरलें. चोरयेच्यो ह्यो घडण्यो CCTVचेर रिकॉर्ड जाल्यात. जाका लागून चोरयो घोडना जावंक ओदीक कोरायेची पावलां उबारची गरज आसा. चोर कसो चोरूंक भितर सरलो ताची ही फुटेज पळयात. A few days ago, an attempted theft at Drogeria Raikar raised concerns among Margao residents, prompting calls for increased night patrolling. Similarly, another attempt by the same individual targeted Madgaon Cafe, along with a successful break-in at Bhavani Sweet Mart. The entire series of incidents has been captured on nearby CCTV surveillance, bringing attention to the urgent need for stricter security measures. Watch the footage to see how these acts unfolded. ब्रिस्तारा दीस पार्लमेंट गौर मंत्री अमित शहान डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो अपमान केलो देखून काँग्रेस पक्षान शुक्रारा दीस निषेध मारलो आनी मंत्र्यान बोगसणे मागचे आनी आपणाच्या पदाचो राजीनामा दिवचो म्हूण मागणी केली. आंबेडकर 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 अशें म्हूण हें फॅशन जालां अशें ताणें पार्लमेंटाचो कारभार चालू आसतना म्हणलेलें.
तांणी तितलेय पावटी देवाचें नांव घेतलोलें जाल्यार ताका स्वर्गार जागो मेळटलो आसलो. केंद्र मंत्री अमित शहान आपणाच्या उलोवपांतल्यान आंबेडकराचो गुन्यांव केलो अशें काँग्रेस पक्षान म्हणलें. भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाचो अपमान केलो आपल्या स्पिचा भितर. ताणें सांगलें की आंबेडकर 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 ही एक फॅशन जाल्या. आंबेडकर हे फॅशन न्ही, आंबेडकर म्हणटा ते आमचे पॅशन आणि आमी ताचेर नांव हजार न्ही लाख फावटी घेतले. काल ज्या पद्दतीन हे बीजेपीचे थोडे हांगा येवन तमाशा करून गेले, वी कंडेम द एक्ट दॅट द होम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री या देशाचे संविधान ज्याच्या अंडर एक कमिटी अंडर ताणे या देशाचे संविधान बरयलें, प्रत्येक मनशाचो अधिकार कितें आसा ह्या संविधानान घातले, अशा महान व्यक्तीचे तुम्ही अपमान करता. जेन्ना आमचे लीडर श्री राहुल गांधीन पार्लमेंटाच्या भायर सायलेंट प्रोटेस्ट आंबेडकराचो फोटो घेऊन जेन्ना प्रोटेस्ट केलो, तेन्ना हेच बीजेपीचे लोक तो फोटो एडिट करून ताजेर सोरोसाचो फोटो घालता. वो आंबेडकराचो अपमान न्ही. हे काल बीजेपीचे थोडे बॉम्ब मारताले पळय तांकां विचारपाक सोदता की तुम्ही आंबेडकराचो फोटो चेंज करून सोरोसाचो फोटो कसो घातलो. तुम्ही अपमान केला आंबेडकराच्या फोटोवाचो. काल ज्या पद्धतीन पार्लमेंटान आमी पळयले की इंडिया आघाडीचे सगळे खासदार एक सायलेंट प्रोटेस्ट करत आंबेडकराच्या पुतळ्या कडल्यान पार्लमेंटान जेन्ना वताले तेन्ना मकर द्वाराचेर हे बीजेपीचे गुंड एमपी कशा पद्धतीन तांणी इंडिया आघाडीच्या खासदारांक थंय आडयले, धक्कामुक्की केली. जे राज्यसभेचे लीडर ऑफ ऑपोजिशन आमचे पक्षाचे जे अध्यक्ष आसा श्री मल्लिकार्जुन खरगे, ताका तांणी कसो धुकलून उडयलो. तांणी स्पिकराक सुद्धा पत्र बरयला की हाजेर कारवाई जावपाक जाय. म्हाका दिसता ज्या पद्धतीन हे बीजेपीचे सरकार, मोदी सरकार अडानीचो जो विषय आसा तो कसो डायवर्ट करप, अडानीच्या विशयाचेर पार्लमेंटान चर्चा जावप ना म्हणून ह्या देशाचो गृहमंत्री आंबेडकराचो थंय अपमान जाता. हाच्या वयल्यान सिद्ध जाता की हांची मेंटॅलिटी कितें. गोंयभर पारपड सुण्या खातीर धोरण चालीक लावपा विशीं एनिमल हजबंड्री खात्याचो मंत्री निलकांत हलनकारान शुक्रारा दीस येवजण कशी आसतली ती सांगली. अशा वेळार ताणें सुण्यांक कापास करपाचेर आनी पारपड सुणी वाडत वेतात ताचेर ताबो दवरूंक सुण्यांक धरूंक मनशांक नेमपाचेर भर दिलो. जे दोनी आपणाच्या सुण्यांची नांवां रेजिस्टर करिनात आनी तांकां अशीच सोडटात तांकां बरोच फायन घालतले अशेंय ताणें सांगलें. पूण सरकाराक पारपड सुण्यांक कापास करपाचें गंभीरपण ना आनी सरकार फुडारपण घेना, जाका लागून ह्या कामा खातीर दुडू नेमल्यात ताचो वापर जायना अशें विरोधी पक्षाचो फुडारी युरी आलेमान सांगलें. गेल्या असेंब्लीक आमी सांगलेली की स्टे डॉग्स पॉलिसी हाडटा म्हणून. आतां स्टे डॉग म्हणटा की व्हडलो सिरियस इश्यू तो. त्या खातीर आमी सजेशन घेवपाक NGOs आनी सर्टन MLA घातलेली ऑपोजिशन घेवपा खातीर. मेन इम्पॉर्टंट कितें आसलें की आमकां जें आसलें सजेशन तें स्टेरिलायज करपाक आनी जास्तीत जास्त कुत्रे वाडोवंक जायना. जेन्ना जे आमी आतां NGOs हें करता तांकां अडचणी येता, तांकां फंड आमी पंचायतीकूच दिता, थंयसरूय अडचणी येता. सो आमकां एक सेपरेट ह्या दुसरो पर्याय काडून म्हणजे ही पंचायती म्युनिसिपालिटी आसून त्याच्या बरोबर दुसरो आनी पर्याय करून जास्तीत जास्त स्टेरिलायज करप आनी बर्थ कंट्रोल करप, एनिमल बर्थ कंट्रोल करपा खातीर आमी कितें उपाय योजना करतले आनी हेज्या खातीरूच आमी घेतलेली. कारण NGOs करता, आमच्या हॉस्पिटल करता जायना. सो चडशा NGOनी बरी सजेशनां दिली, तेंची आमी घेतल्या. आतां ती सगळी स्कुटीन एक आठवड्या पर्यंत करतले
आनी तेज्या बरोबर डॉग कॅचर जे आहा हेंकाय घेतले आनी बाकीचे जे कोण तेंचे सांगल्या प्रमाणे सर्वे करप कसले फिडींग करताले तेंचे कडसून घेवप आनी तेज्या बरोबर फुडलो हें आमी स्टार्ट करतले प्रोसेस कितें करपाचें जेचे कडेन कुत्रा ब्रिडींग करता ते कितें करतात फाल्यां जाले जल्माक येयली कुत्री तर ती येता आसतना 5, 6, 7, 8 कितें तरी येता तितून बऱ्यांचे 1-2 दवरतात बाकीचे व्हरून रस्त्यार सोडटात त्या खातीर तशें करूंक जायना म्हणून जे कुत्रो जर आमचे कडेन रजिस्टर ना तेणें ब्रिडींग घरान केलें जाल्यार ताका हेवी फायन मारप several things. Basically, there is a total failure on the part of the department. In the last 15 years, there is absolutely lethargic attitude. हांव कित्याक म्हणटा कित्याक जो budget head ha about 3 crores, hardly 58 lakhs have been utilized relating to the sterilization program. And we have to do it on the war footing. The NGOs felt जे local bodies are, they are not cooperating with them. Payments are pending for 7-8 months. There is no facility. सरकाराक दिसता की नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा ह्या 2 डिस्ट्रिक्टान सेंटर कोतले म्हणून the sterilization of 100 per day will be carried out. They absolutely do not have the type of equipment. They do not have the concerned staff. And हुई ना हुई दिसता they are not serious. So basically, while summoning up the whole issue, we have requested the Honorable Minister, we have taken the suggestion possibly by the first week of Jan. And in the first week of Jan, we will, assembly session, we will discuss it. There is a need for sterilization very success that लागू जावपी अधिकारी सेरावलींच्या दोनांची सारकी सफाई करून घेनात ती नोंदरेक आयला. या दोनांचे नितळसाणीच्या नांवान फकत बाजून आसलेली झाडां कातरप जाता आनी मुखेल कॅनलान काली माती सांठून उरता ताचेर कोणूच भर दिना. कॅनलांतल्यान उदकाची पुरवण कोत्तात खरी पूण तातूंत माती सोमलेली आसता ती काडूंक कोणूच तोकस घेना. जोरे कॅनलाचे थोडे भाग नितळ केलेले आसतात. चडशा भागांनी कचरो आनी माती उरलोली दिसून येता. कॅनलाची अशी ओद्दीकुटी सफाई केल्यार व्हांवन वचपी उदकाक आडखळ येवंक शकता, ताचो नेट देंवंक शकता आनी कॅनलाचे बांदावळीक लांब काळाचे नोंदरेन मार बसूंक जाता आनी ताका लागून शेवटी ताची जतनाय घेवपाचो कोच वाडटलो. अशी सारकी कामां करिनात आनी नितळसाण सांबाळपाचो मातूय यत्न करिनात ते विशीं लोकांन प्रस्न केला. The shoddy cleaning work of the Salolim Dam Canal has raised eyebrows as authorities have focused only on clearing side bushes, leaving the main canal filled with black mud. Despite releasing canal water, proper extraction of accumulated mud was not undertaken. While some parts have been cleaned, most areas remain clogged with debris and mud. This incomplete cleaning is expected to obstruct water flow, reduce efficiency, and cause potential long-term damage to the canal's infrastructure, ultimately increasing maintenance costs. WRD कॅनलाची ही माती हाका मळप म्हणटा कितें हें आतां उदक सोडल्यार तेणी 2-4 दीस जाले. आतां ह्या 2-4 दिसां हें तण जालें जावपाक शकना. कारण म्हळ्यार अशें हे 2-4 दीस हो कॅनल तेणी सारको निवळ केलो ना. गेल्ले म्हयन्याक तेणी टेंडर काडलो आनी हो कॅनल निवळ केल्लो. निवळ करून तो अर्दकुटूच निवळ केला आनी तितून भायल्यान निवळ केलो म्हणून कॅनल निवळ जायना. कितें तितून ती भितर ती जी पळय ही भितर मळपी आसा ही माती आहा ती माती वयर काडना तेणी सायडीच्यान हें केलां, सायडीच्यान निवळ केलां. तणशें मारलां, ग्रास कट हें मारलें आनी निवळ केलां. हें भितरलो हो रेब काडून हो भायर उडोवपा जाय आसलो, वॉश करून भायर उडोवपा जाय आसलो न्हू. ही मळपी पळय मरे, ही मळपी पळय आं कितें हो ह्या सगळे डॅमार भरला. ह्या सदायबागा वयर सालावली डॅमा हो कॅनल सदायबागा साकून ते आमगे दरीवाडो कोट्टाले ते सायडीच्यान गेलो हो कॅनल. ह्या सगळे कॅनलाक पळय अशी माती दोळे बेश्टे दोळ्या उदक हें लावपा लागून तेणी हें काम केलां. हें सारकें काम केलें ना. म्हणल्यार हें WRD हें खातें करता कितें? हें कॉन्ट्रॅक्ट दिलो कोणाक? हे कॉन्ट्रॅक्ट कोणें पळय घेतला हेणी हेजेर घोडबंगाल केला अशें दिसता म्हाका. हेणें पयशे खाले अशें दिसता हेजे वयल्यान. कितें हें सारकें काम केलें ना. हें वेवस्थीत काम करपा जाय आसलें. तुमी पळय घाईन करता. लोकांक उदक जाय म्हणटा. हें घाईन पयलीं तुमी
हेजी म्हयनोभर पयलीं सारकें करपा जाय आसलें 1-2 म्हयन्या तुमी करपा जाय आसलें पावस लागता बरोबर पूण तेन्नाच्यान तुमी निवळ करपा तें बरोबर करपा जाय आसलें तुमी घाईनी 1 म्हयन्याक करता आनी घाईन आतां उदक सोडटा काही दीस पयलीं हेराल्ड टीव्हीन एक न्यूज केल्ली की जे साळावली धरणाचे जे कॅनल आसा तेंची साफसफाई जालना आनी 15 नोव्हेंबर म्हळ्यार ती जावपाक जाय आसलेली तेन्ना ती जाली नासलेली आनी समज 15 नोव्हेंबर जावन सुद्दां ती साफसफाई करता जाल्यार ती खंय तरी हडबडीन करतली आनी खंय तरी मागीर जे काम आसा सगळ्या कॅनलाचें तें खंय तरी मेळटशें जातलें आनी तशेंच जाल्लें आसा कारण तुमी पळयात आतां हांव जो आसा ही भाग जो आसा कोट्टाले टू पाईक देव देवस्थान सांग्या वयले थंयचे म्हळ्यार कॅनल आसा आनी हे कॅनलाची जी साफसफाई आसा ही सायडीच्यान केल्ली आसा सगळीं झाडां मारलेलीं आसा एक बरें काम केल्लें आसा पूण जे मुख्य हे पळयात हो मळपो पळय हो मळपो जो आसा हो काडपाक जाय आसलेलो हेचे दोंगर जे आसा मळप्याचे ते तशेंच आसा ह्या उदका भितर आनी वर्सान वर्स खंय तरी हे जे हो जो मळपो आसा हो काडलो गेल्लो वयतालो पूण ह्या वर्साक सांगलें तेच प्रमाणे जालें कारण गडबडी भितर हो मळपो काडलो ना आनी उदक पळया सोडलेलें आसा थोडेंशें आतां कितें जातलें की हे मळपो जो आसा हे उदका बरोबर पातळ जायत जायत तो वयतलो आनी जेन्ना उदक येता तेन्ना सगळो मळपो सकयल व्हांवन वयतलो कारण तो पातळ जातलो आनी वयतलो आनी सगळे जे घेटी आसा लोकांच्या भाटां शेतां वचपाचे बारीक बारीक घेटी आसा थंय वचोन आडोन उरतलो आनी जे उदक वचपाचो जो फ्लो आसा तो खंय तरी बंद जातलो आनी वयतलो जो मळपो आसा हो मळपो जे उदकाचो फ्लो आसा तो स्लो करता आतां आमी पोरूं पळयलें की आवेडे केपें ह्या भागांक लोकांक उदक कॅनलांनी बारीक जे कॅनल आसा तितूंत पावना म्हणून तेंच्यांनी दुखळत उदक येल्लें तशें करून परत एकदां ही परिस्थिती येवंक शकता सो जे कॉन्ट्रॅक्टराक हे कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले आसा WRD डिपार्टमेंटान सो तेंचे कडल्यान ही साफसफाई करून घेवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी WRDची आसा आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराची आसा पूण कॉन्ट्रॅक्टर समज असो बेजबाबदार आसत जाल्यार ही कामां अशी जावंक शकना सो WRD हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हो जो मळपो आसा कॅनलां तो डेंजरस आसा कारण उदक फ्लो जावपाना तो काडून घेवपाची गरज आसा हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर आयच्या खबरापत्रान इतलेच हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.